केपें काजवाडो मोरपिल्या वाठारांत माणकुल्या भुरग्यांची शाळा एका मोडक्या घरात भरता। गिमांत भुरग्यांक खळ्यात बसून शिक्षण घेवचें पडटा, पूण पावसांत धांवपळ जाता। शाळेक राखणे वण्टी जाग्यार ग्रीन सेफ्टी नेट बांदला। पुराय घरात गळटी लागिल्ल्यान पुस्तकांय भिजतात। जाल्यार ह्या 4 वण्टी भितर भुरग्यांची बाई भुरग्यांचो फुडार घडोवपाच्यो सर्कसी करता। बऱ्या वातावरणात शिक्षण घेवपाचो भुरग्यांक हक्क ना वय? जागो दिवन सुद्धा कळाव कित्याक? थळाव्यांचे प्रस्न। पळयात केपेचो शिक्षण वनवास दाखयता आमचो रिपोर्टर देविदास गांवकार। केपें तालुक्यांतल्या काजवाडे हांगासरल्या एका शाळेक अजिबात म्हणटा तशें सरकाराचें लक्ष ना अशी स्थिती आसा। गेले कितलेशेच वर्सां जाले लोक गांवांतले म्हणटा की आमकां स्कूल जाय, आमची भुरगीं शाळेंत बरी तरेन शिकपाक जाय, पूण दुर्दैव अशें की ह्या गांवां स्कूलच ना। ह्या लोकांनी स्कूल बांदपा खातीर स्वता जावन जागो दिलो, तरी पूण सरकारा कडेन ह्यो ज्यो जागो दिल्लो फायली आसा त्यो फायलीच गायब जाता। ह्यो खंयच्यान गायब जाता आनी कित्याक गायब जाता हाचो मातसो नामो निशाण मेळना। पूण हाच्याच उलट परिस्थिती अशी, सद्याक आज ह्याच गांवांत सुमार 33 भुरगीं आसा आनी ह्या 33 भुरग्यांक कोणाच्या तरी एका घरांक शिकोवचें पडटा। आनीक थोडी भुरगीं अशीं आसा की ती वरांड्यार शिकपाची तांकां सामकी इतली पाळी भयानक पद्दतीन आनी भयानक रितीन ती पार पाडटा की जी वरांड्याचेर बसतात तांकां जर तर पावसाच्या टायमार उदक बसता, झड बसता म्हणून एक खंयची तरी एक नेट हाडून लायला, पूण पावस येता त्या वेळाचेर पावसाचें उदक भितर सरता, पुस्तकां पिड्यार जाता, भुरगीं भिजतात आनी अशा परिस्थितीन शिकप कशें? ज्या घरा बालवाडी शिकयता पळय तें तरी सामकें बरें आहा घर? ना ते घर आतां वाशी मोडले कडेन आहात। आमी कितें करतात, वाशी गेल्यार आमी एक वांस घालतात, अशें करून भुरग्यांक शिकयतात आनी ते भुरगीं मारता बोवाळ गरमेन जायना सिजना बी। वयर प्लास्टीक अशें कित्याक घातला? ते हेका लागून उदक पडटा न्हू भितर, गळटा। वाशी मोळे म्हणटा सकयल वयर जातात न्हू नळे, तितून मागीर उदक पडटा सकयल, भुरगीं मागीर बोवाळ मारतात, भूक भिजले हें जालें तें जालें म्हणून। आनी लायट बीन वेवस्थीत आहा भितर? सद्या आनी लायटी दोन बल्ब कितें घेतले आसतना रे, 2 पॉयंट आहा। आनी कितें फॅन बीन कितें आहा तशें कितें? फॅन एक मेजाळ लागतलो। हांगा भायर वरांड्याक शिकयता थिंग फॅन आहा? ना हांगा ना। कितें सद्या कितें प्रॉब्लेम कितें? म्हाका सद्या घर रावपा जाय, ते लागून आतां चार्ट काडपाक येता, घर काडपाक येता चार्ट हें करून मोडून। मागीर म्हाका आतां करना न्हू। तूं घर बांदना कित्याक रावल्या? शाळेंत भुरगीं शिकयता न्हू, कितें मागीर हें करूं, चार जातली अशी म्हणून आमी म्हणत आहाय न्हू, जातली म्हणून। आनी कितें पावसाचो प्रॉब्लेम बीन ह्या टायमार फेस करचे पडटा तुमकां भुरग्यांक? पावसाक भुरगीं भायल्यान वरान जर शिकयता आसल्यान तांकां वाजड मारता, कापेत बांदला म्हळ्यार तितूंतल्यान सुद्दां लायट फॅन लायटी सारकें कनेक्शन नासल्यान तांकां तोय त्रास जाता आनी वाजड मारली जाल्यार भुरग्यांक शिकोवपाक मेळना। आनी 2 क्लासी तेकून जाल्ल्यान 4 क्लासी चलता, 2 वर्ग आसा, ते बी वारान जर शिकोवपा पडले कारणान भुरग्यांक खूब त्रास जाता। आनी एक्टिविटी बी कितें करतले जाल्यार इनडोर एक्टिविटी बी करतले जाल्यार तांकां त्यो घेवपाक मेळना, कित्याक भुरगीं खूब आसा आनी जागो बारीक आसा। सद्या फाटल्यान तुमी म्हणलें प्लास्टीक म्हणून, पूण पयल्या नेट लायिल्लें आसा, नेटी लागून कितें उदकाचो डस्ट बीन मारता काय कितें? हय मारता, वाऱ्याचेर डस्ट भितर वयतलेच न्ही ते। आनी भुरग्यांक बुकां भिजपाचें, भुरगीं भिजपाच्यो घटना घडटा? वाजड मारली जाल्यार बेंची भिजतात, बुकांय भिजता। आनी बेंच तरी कितले जाय आसा तितले तरी आसा तुमकां? बेंचीस आसा। स्कुलाचो विशय तुमी केन्ना ऑफिसां बी केन्ना उलोवप जालें, गेल्ले बी केन्ना तुमी? हय गेल्ली। कितें सांगता तुमकां? आमकां सांगता ते जाग्याची वाड म्हणटा, जागो दिलो म्हणून सांगले तांकां, ते म्हणटा फायल आपल्या कडेन पावना म्हणटा। आमी पयलीं सांगतालीं फायल दिला, पण ती खंय पावली ती खबर ना, थंय म्हणटा ते फायल आपल्या कडेन पावना म्हणून। पूण तुमी खंय दिल्ली? सद्या आतां तुमकां हांगासर कितें स्कुला जेन्ना अशें घराच्या परिस्थितीन चलता स्कूल, कितें पुरो प्रॉब्लेम कितें तुमकां येता आनी कितें? भुरग्यांचो आमकां प्रॉब्लेम जाता, ते रेंटाची शाळा, ती म्हणटा आपल्याला शाळा घर आपल्या जाय म्हणून, भुरगीं आसा भरपूर, मागीर तांकां बसपा त्रास जाता। ही बाउंड्री रोडाचे मागीर आपल्या चिऱ्यान लागून त्या माडा सकयल मातशें आहा, सारकी बाउंड्री कितें
प्लॉट तो शाळेक शाळा बांदपाचो हय कोणी कोणी तुम्ही लोकांनी दिला? लोकांक आमी दिला कितलो सुमार दिल्लो अंदाजे 2 स्क्वेअर मिटर कितें आहा 400 स्क्वेअर मिटर. गोवा 365 खातीर देविदास गांवकर, समृता खणगांवकर आनी ओमकार देशप्रभू.